नमस्कार, हांव हर्षा हेमंत गावडे। हांव ह्या वाठाराचे पंच तशें VPK वेलिंग पिळवळ कुंकळे पंचायतीचे सरपंच। आयज हांगा आमकां भारतीय किसान संघ तशेंच सेंट्रलाच्यान आमकां किसान आमची शेतां आसा ती कशी सांबाळून दवरपाची ह्या बद्दल आमकां प्रोग्राम जाल्लो आसा। आमकां ह्या प्रोग्रामा बद्दल खुबशी आमकां म्हायती मेळ्ळी। आमी ह्या ICRान खूब वर्सां पयलीं आमचो संबंद आसा। आमी तेंचे बद्दल आमकां तें घरशें जाल्लें आसा। आमकां तेंचे पासून खूब मदत मेळिल्ली आसा। आमकां वेगळे ट्रेनिंग दिवन आमी आयज ती उपयोग पडले आमकां तेणी सुपारी काडपाक तेणी रॉड दिल्ले आसा। ST फार्मराक लागून आमकां 4-5 अशे रॉड दिल्ले आसा। त्या रॉडा पासून आयज खुबशे शेतकारांक तो उपयोग जाता। लेबराचे पयसो वाचता, लेबर सोदचे पडना। ते आपले आपूण कितलेच वयर माडये पासून पाडून ते आमी शेतां आपले आपुणूच काडपाक शकता, सुपारी काडपाक शकता। आमकां मशिनाय माडार चडून नाल्ल काडपाची तीय मशिनां दिल्लीं आसा। जावं आमचे मिरवेली पासून तीय ट्रेनिंग दिल्ली आसा। आमकां ट्रेनिंगेक तितूंतल्यान मिरयां कशी वाचोवपाची, ती कशी लावप ही ट्रेनिंग दिल्ली आसा। ती आमकां ती कलमाय दिल्ली आसा, थोडीशी ती आमी लायिल्ली आसा आनी ती जालें। आमकां ICRांतल्यान खूब फायदो जाल्लो आसा। आमच्या शेतकारांक आमच्या कुंकळ्यांत जर 95% आमी शेतकार आसा। आमचे कुंकळे शेतकरी संघ आसा, तेतूचे अध्यक्ष संजीव कुंकळकार आसा। ते आमकां प्रत्येक कितें प्रोग्राम ट्रेनिंग जे ICRान आसा ते आमकां म्हायती दिता, ते आमकां थंय व्हरता। आमी तेंचो लाभ घेता आनी ते म्हायती प्रमाणे आमी कुळागरांत आमची तो उपयोग करून आमकां शेतां कुळागरां सुपारी नाल्ल ते आमचे जे कितें बागायती आसा तेतून आमकां खूब फायदो जाता। आमकां हें फुडें ICRांतल्यान खूब असोच सपोर्ट मेळ्ळो। आमचे डायरेक्टर जे आतां सद्या आसा ते आमकां हेल्प आसा। ते आमचेच कशें आमचे मदीं मिक्स जावन आमकां ते मदत करता, हेल्प करता आनी वेगळे म्हायती दिता। ICRांतले सगळे पदाधिकारी जे दोतोर सायंटिस्ट आसा ते आमकां सदांच हेल्प करता आनी अशेंय ते आमकां करचे अशी आमची आशा आसा आनी आमकां ते करतले अशें आमी मानता आनी हांव तांकां खूब धन्यवाद म्हणटा। देव बरें करूं।